मोगाळ भावांनो भयणांनो, ही मिटींग आमी आपोवची पडली कित्याक आमकां दुकान घातल्या. हें जें कितें घडलां तें आमच्या मोतीन आनी आमच्या काळजान दूख दिलां. आनी ही दूख जायतो लोक रडटा, जायतो लोक सोंसता. आनी आमी सगळीं हिंगा आहा तीं आयज दाखोवन दिता की आमी सान फ्रांसिस्कोचो मोग करता. सान फ्रांसीस आमचो, सान फ्रांसीस गोंयकाराचो, गोंयांक सांबाळलेलो हो सांत. म्हणला ते भाशेन दूख आमच्या मनान आनी काळजान आहा तें आयज आमी सरकाराक दाखोवंक सोदता. ह्यो सगल्यो सिग्नेचर घेवन आमी ऑलरेडी कंप्लेन बरयला. तुमच्यो सायनी घेवन आमी आयज पुलीस स्टेशनार वयतले आनी आमचें कंप्लेन आमी आयज सरकाराक दितले. तेज्या पयलीं हांव सांगूंक सोदतां, हो वेलिंगकार म्हणटा तो हांव ताका खूब तेंप वळखता. जेन्ना हांव MLA जाला तेन्ना हे कॅबिनान भितर सरलो आनी दोतोर बार्बो चीफ मिनिस्टर आहलो. धाकटुली गोश्ट, तो थिंगा सायडीक बसून आहलो. ताका सांगलें आमकां दोतोर बार्बोजाक हांवें सांगलें आमकां प्रोटोकॉल आहा, जेन्ना MLA चीफ मिनिस्टराक मेळोंक सोदता तेन्ना आमकां दुसरो मनीस आसूंक उपकारना. ना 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 तो आमचोच. हांवें म्हणलें आमचो, ताका मातशें भायर घाल आनी मागीर ताका तुमचो जाल्यार ताका आपय. ही गोडणी कित्याक सांगची पडटा, जोरी दोतोर बार्बोजाक ओडोवन, दोतोर बार्बोजाचो गव्हर्मेंट ओडोवन हो वेलिंगकार घेवन 7 जाण काँग्रेस पार्टीचे फोडलेले आनी हो घेवन तांकां PDF गव्हर्मेंट घडलोलो. म्हाका तेन्ना कांय गमोंक नासलें बार्बोजा फुड्यान हो कित्याक बसलोलो तो. ज्या दिसा तो थिंगा गव्हर्मेंट घडटा तेन्ना हो तांकां 7 जाणांक घेवन आनी बार्बोजाक भायर दवरलो कित्याक तो चीफ मिनिस्टर आहलो, तेज्यान जावंक जायना. आनी ती गोडणी हांवें कितें केली, PDF गव्हर्मेंट घडलो, बार्बोज चीफ मिनिस्टर आनी तो जेन डिफेक्ट जावंक जायना ताका स्पीकर केलो. स्पीकरान डिफेक्ट जावंक जायना. हांवें रोखडीच केस घातली आनी स्पीकराक केन्ना केस घालता तेन्ना 7 जाण डिफेक्शन जावपाक जायना, 8 एक्स्ट्रा जावचो पडटा. सो बार्बोज तितून 7 जाणां मदें आहलो म्हणटकूच बार्बोजाक डिस्क्वॉलिफाय केलो म्हणटकूच दुसरे ऑटोमॅटीक डिस्क्वॉलिफाय जाताले. ही अँटी डिफेक्शन केस हांवें घालून दोतोर बार्बोजाक चीफ मिनिस्टर आहलो तेन्ना हांवें ताका घरा धाडलेलो. आनी ताका घरा धाडलो म्हणटच केसी प्रमाणे ते 7 जाण घरा वयताले, मोवीन आनी सगळे. तर ते सरकारान खंयचे भाशेन सेंट्रलाक धरून तांकां स्टे दिली. ती स्टे आयज पासून आहा, ती केस आयज पासून वयर येना. तेज्या उपरांत तुमी पळयता जायते सरकार घडटा, जायते सरकार घडटा तेन्ना तेंचो उमकें आसता डिफेक्शन लॉ प्रमाणे जायते गोंयान पाड जाला. ह्या डिफेक्शनाक लागून आमचो सरकार आमचें गोंय पाड पडला. आमी निवडून दिल्लो काँग्रेस आनी एकूच कंप्लीट कर पळय. आमी आतां सगळे एकूच मागता, लोकां कडेन एकूट मागता. आमी सगळे MLA एक जाल्या, फकत BJP सोडून एकठांय जाल्या. पूण आमच्या मदें रुदोल्फ आहा, चड खुशी भोगता. रुदोल्फ आमचो MLA आमच्या मदें आहा. हांव ताका लागून हें सांगचें पडलें. रुदोल्फ आमच्या मदें आहा, रुदोल्फ आमच्या बाराबोर आहा आनी आमकां तेजो सपोर्ट आनी तुमचो सपोर्ट घेवन आमी आयज हें पुलीस कंप्लेन दिवपाक वयता. तुमच्या बऱ्या मागण्यांनी आनी तुमच्या आमच्या गोंयच्या बऱ्यापणाक आमी सगळे एक जावन आतां पुलीस स्टेशनार वचून कंप्लेन रजिस्टर करता. देव बरें.